नमस्कार गोमंतक टीव्हीचेर मायमोगाचो येवकार, हांव गौरीश प्रभामणकर. गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करुया. सविस्तर खबरां पयली नजर मारया हेडलायन्साचेर. वास्कोच्यान करपाक दिवचे नात कोळशाची येरादारी, थळावो आमदार दाजी साळकराची शिटकावणी. काँग्रेसीचे अपात्रता याचिकेचेर शुक्रारा झाली सुनवाय. रिप्लाय फायल करपाक मायकल लोबो आनी दिगंबर कामतीन मागून घेतलो 30 दिसांचो वेळ. विरोधकांचो आवाज दामपा खातीरूच 4 दिसांचे अधिवेशन. रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो आमदार विरेश बोरकाराचो आरोप. मुरगांव बंदरात पर्यटकांकडेन घडिल्लो प्रकार चुकीचोच, जे चुकल्यात तांचेर कायद्या प्रमाण जावची कारवाय. आमदार संकल्प आमोणकराची मागणी. कालांगूटच्या बेकायदेशीर घडणुकांची मायकलाक आसा पुराय म्हायती, सांगता काँग्रेस फुडारी विजय भिके. आणि फुडले अधिवेशन आसतले चड दिसाचे, सभापती रमेश तवाडकरान उक्तायलो विश्वास. आणि आता खबरो विस्तारात. कोळशाची येरादारी करताना वास्कोत सारखी जतनाय घेयनाशिल्ल्यान सरभोंवतणी व्हडा प्रमाणांत प्रदुशण जाता. हे प्रदुशण जावचें न्हय ह्या खातीर हांव वास्को शारांतल्यान कोळशाची येरादारी करपाक बंदी घालतलो, अशी शिटकावणी वास्को आमदार दाजी साळकारान दिल्या. शुक्रारा वास्को वाठारांत राजस्थानांतल्या हस्तकला ग्रामीण मेळाव्याचें उक्तावण केले उपरांत तो उलयतालो. रस्ते रुंदीन बारीक आशिल्ल्या कारणांत कोळशाची ट्रकांची येरादारी जाली जाल्यार अपघात लेगीत वाडपाक शकता, देखून शारांतल्यान कोळशाची येरादारी कशेंच करपाक दिवचे ना अशें दाजी साळकर सांगता. कित्याक सिटींसून आमकां पोल्युशन नाका, आमी हाज्या खातीर पयलींय झगडटाले. तो बेगीन जावचो ब्रिज म्हणजे भायलो, ताज्या खातीर पसून आमी कितलेशेच प्रोटेस्ट केले आनी खंय तरी आज तो ब्रिज रेडी आसा. सो म्हाका कळना तेवटेंतल्यान MPT तेवटेंतल्यान कित्याक वन्ना ती. हांव काल ऑनरेबल CMI कडेन उलयलां, CM आज 2 दीस ना. CM सांगलां मंडे ट्युजडे येवन हाजेर तोडगो काडटा म्हणून. पूण आमचें हें क्लियर आसा की पोल्युशन जावपाय ना. आमी बाकीच्या कांय हाजेर हें नासतना, आज काल तुमी पळयलें कितें स्पिलेज जाता, ताजी ताडपत्री सारकी नासता. सो हे सगळे त्रास हे सिटींतल्या लोकांक, आमच्या वास्कोकारांक जाता, फुडें दाबोलेय जातले, मुरगांवकारांकूय जाता. सो ताणें एजिटेशन केलां तें हांव रॉंग कांय म्हणना, तातूंत चूक कांय ना, बरेंच एजिटेशन आसा. आनी त्या खातीर ऑथॉरिटीज ज्यो आसा तांणीय काळजी घेवपाक जाय की ती स्पिलेज जावपाक ना. ऑथॉरिटीनूय आमचे कडेन हाडणी बाबा स्पिलेज कशी जावची ना ती, आमकां दाखोवनी की स्पिलेज जायनासतना ट्रक कशे वतात, हें सगळें दाखयलें जाल्यार. आनी वयल्यान ब्रिज आसा, आतां भायल्यान ऑटोमॅटीक थंयच्यान भायले भायर तांकां वचपाक जाता. तो ब्रिज बांदिल्लोच तांचे खातीर आसा. सो ते कित्याक यूज करना म्हाकाय वचून समजना. सिटींतल्यान येवपाची तांकां खरी गरजूच ना. आनी आमी बी अलाव करपाना, कित्याक हांगा एक्सिडंट्स बी पयल्या, रस्ते धाकटे आसा, ट्रॅफीक आमचेच लोकल पॉप्युलेशनाचे इतले वाडला, तातूंत भितर हे ट्रक गेले जाल्यार आनी अपघात जालो जाल्यार आनी जीव गेलो जाल्यार आमकां सद्या ते परवडपाचे ना. म्हणजे ऑथॉरिटीज म्हणजे नॅशनल हायवेकूय सांगला, पोर्ट ऑथॉरिटीजांकूय सांगला, पळय दोनूय गोश्टी तुमकां मेळूंक शकना. तुमकां वॉकिंगूय जाय बरें आनी एक्सिडंटूय जावपा ना अशें जावंक शकना. तो हायवे जो हें आसा ताचे म्हणल्यार एक एकदां फास्ट ट्रक्स वता आनी आतां ती हो कार्गो सपोज स्टार्ट जालो जाल्यार आनी वेगान वतले. सो तो ब्रिज वॉकिंगा खातीर न्हीच. सो हांव सगळ्या वास्कोकारां कडेन रिक्वेस्ट करतां की त्या ब्रिजार वॉकिंग करचें न्ही. फाल्यां खंय तरी अपघात जालो म्हणजे एका टायमार प्रॅक्टिकली हांव एक दीस हांव पसून गेलो, पूण तो ट्रक ज्या वेगान येता तो पळयतकूच हांवें वचपाचें थंय बंद केलो. सो आपणें आपली काळजी घेवपाक जाय. सो पब्लिकानूय आपली काळजी घेवन थंय वचपाक जायना. फाल्यां कोणाक ब्लेम करपाक जायना, कित्याक तो ब्रिज बांदलाच ते कार्गो वचपा खातीर, ट्रक वचपा खातीर. दिगंबर कामत आणि मायकल लाबो हांच्या आड काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकर हांणी दाखल केल्ल्या अपात्रता याचिकेविशी सुनावणी फुडें धुकल्ल्या. लोबो आणि कामत हांच्या आदोगादांनी शुक्रारा झाल्या सुनावणेक हाजिरी लायली. ह्या वेळार ह्या याचिकेक जाप दिवपाक आपणाक 30 दिसांची मुजत दिवची अशी मागणी ह्या आदोगादांनी केला. काँग्रेस पक्षाक रामराम ठोकून भाजपात प्रवेश केल्या उपरांत अमित पाटकर हांणी ह्या दोगां आड याचिका दाखल केल्ली. शुक्रारा ह्या याचिकेची सभापतीच्या चेंबरान पयली सुनावणी जाली. डिस्क्लोजन सबमिट केलं की दिगंबर कामत आणि मायकल लोबो या संदर्भात पहिलीच हेरिंग आज
तंका आफयल्लें दोनी पार्टीक आफयल्लें आनी दोनी पार्टी दोनी सायडीची चर्चा जाली आनी चर्चा जातकच की आज डिस्कवरी कंटेन जो आसा न्ही तो पण पार्टीक दिवंक नाशिल्लो मेळूंक नाशिल्लो ताणें सांगलें आपल्याक ह्या विशयाचेर अभ्यास करपाक जाय आनी आपल्या ह्या विशया संदर्भांतली आपल्याक 30 दिसांची मुदत जाय असो असो ताणें आग्रह धरलो आनी त्या आग्रहानुसार की आमी ताका मान्यताय दिल्ली आसा दोनी पार्टीचें डिस्कशन जातकच की ताणें दुसऱ्या पार्टीन ताका 30 दिसांची मुदते संदर्भांत मान्यताय दिल्ली आसा त्यामुळे हाजे 30 दिसां उपरांत मागीर तांकां आमी फुडली डेट दितले आनी त्या डेटीन तो फुडली चर्चा जातली पार्टी अपेर जाले काय स्वतः येयले पार्टी अपेर जावंक ना तांचे दोनी पार्टीचे एडवोकेट आयिल्ले आसा गोंय विधानसभेचे शियाळे अधिवेशन 16 जानेवारीच्यान सुरू जावपाचे आसा 16 जानेवारी ते 19 जानेवारी अशे 4 दीस हे अधिवेशन आसतले अशे जाहीर जाला अधिवेशन फकत 4 दिसांचे दवरून आमकां लोकांचे आमचे प्रश्न अधिवेशनात मांडपाक मेळचे ना देखून हे शियाळे अधिवेशन जे आसा ते 5 दिसांचे दवरचे अशी मागणी रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो सांत आंद्रेचो आमदार विरेश बोरकारान केला 4 दिसांचे अधिवेशन घेवपाचे आसा जाल्यार अधिवेशन घेता तरी कित्याक लोकांचे प्रश्न तुमकां आयकून घेवपाचे ना जाल्यार अधिवेशन दवरला तरी कित्याक असो प्रश्न विरेश बोरकारान केला जे आमचे असेंब्ली सेशन आसा येता ते असेंब्ली सेशन जनरली जावपाचे आसा 16 जानेवारीन आवट केल्ले आसा आनी फक्त 4 दिसांचे असेंब्ली सेशन डिक्लेर केल्ले आसा तुमी पळयला गेल्ले फावटी सेम जाले गेल्ले फावट सांगलेले की 25 दिसांचे असेंब्ली सेशन करतले म्हणून पण लास्टाक 10 दिसांचेच असेंब्ली सेशन डिक्लेर जालें आनी आतांय सेम जाल्लें आसा आतांय फक्त 4 दिसांचे असेंब्ली सेशन आवट जाल्लें आसा आनी तितून मेन म्हटल्यार जो 5वो दीस आसता जो फ्रायडे म्हणटा आमी तो सगळ्याकून बिजनसाचो इम्पॉर्टंट डे तो फ्रायडे आसा आनी फ्रायडे जे सगळीं जीं बिलां आसा रेजोल्युशन्स आसा एमेंडमेंट्स आसा हीं फ्रायडे आमकां घालपाक मेळटा जावं पास करपाक मेळटा पूण ह्या हितून ह्या बीजेपी सरकारान दाखोवन दिल्लें आसा की जी डेमोक्रेसी आमी पार्टिसिपेट करतात ती पार्टिसिपेशन एक तर भायल्यानूय करूंक दिता आनी आयज जे विधानसभेंत आसा आमदार आसा ते विधानसभेंत आमदार आसा तेंकाय करूंक दिता हें दाखोवन दिल्लें आसा कित्याक 5वो दीस हो तेंच्यांनी कट ऑफ केल्लो आसा म्हणल्यार 5वो दीस पोळे भायर मारलेलो आसा म्हणल्यार तेंकां आयज जी आमी जो कायद्याक इम्प्लिमेंट करपाक सोदता कितें चेंजीस हाडपाक सोदता कितें मांडपाक सोदता एज अ ऑपोजिशन म्हणून आमी खूब कितें कितें मांडपाक सोदता गव्हर्मेंटा सायडीन खूब कितें कितें आसतलें पण आयज तेंकां तें प्रोसीड करपाचें ना एक डिले प्रोसिजर म्हणून दिसत आसा आनी कंटिन्युअसली डिले जायत आसता आयज लोकांक फक्त हें तें हांगाच नाचोवपाचें आनी ज्या कामाक लागून आमकां विधानसभेन निवडून हाडलेलें आसा आमदारांक निवडून हाडलेलें आसा आमी फक्त ते पगार घेवपाक लागून निवडून घेवंक ना आमी विधानसभेन काम करपाक लागून विधानसभेचो आवाज मांडपाक विधानसभेन लोकांचे इश्यू मांडपाक लागून आमकां निवडून हाडला आनी ते इश्यू मांडपाचो जो मेन दीस आसा तोच आयज मेन दीस ह्या असेंब्ली सेशनांत ना सो हो आमचो डिमांड आसतलो स्पिकराक तसोच आमच्या गव्हर्नराकूय की जो फ्रायडे आसा तो इन्क्लूड करचो म्हणून कारण तेंच्यांनी लास्ट टायम ज्यो मिटींग्स घेतल्यो आनी तेंच्यांनी आपणाक जाय तशें करूंक सोदता तुमकां एक तर तुमी सांगा की आमकां लोकांचें पडलेलें ना लोकांचें आमकां आयकुपाचें ना आनी आमदारांचेंय आमकां आयकुपाचें ना हेंय तुमी सांगा जे निवडून हाडले आमदार तेंच्याय आमकां आयकुपाचें ना तेंच्याय आमकां सांगपाचें ना तुमकां आपणाक जाय तशें आमी करतले कारण तुमी आयज बीजेपीन काँग्रेसीची घेतलेले आसा सगळ्यांक थंय भरती केल्ले आसा आनी सगळ्यांक आपणाचेच हें दवरता मात तुमकां सांगूंक सोदता की आमी हेजो ऑपोजिशन म्हणून आसा आनी आमी आवाज करपाक लागून आसा लोकांचे विशय मांडपाक लागून आसा आनी हे विशय आमी मांडपाक लागून सभ्य आसा आनी थंय मुरगांवच्या क्रूज टर्मिनलाचेर टॅक्सी आनी टूर ऑपरेटरां मदीं जाल्ल्या वादाची मुरगांवचो आमदार संकल्प आमोणकरान माफी मागल्या तशेंच ह्या घडणुकेची जापसालदारकी स्विकारून फुडाराक अशी घडणूक घडची ना अशी गवाय आमदार संकल्प आमोणकरान दिल्या एमपीटी क्रूज टर्मिनला भायर टॅक्सीकारांनी आनी टूर ऑपरेटरांनी घातिल्ल्या बोवाळाच्या फाटभुंयेर तो उलयतालो बुधवारा टॅक्सी आनी टूर ऑपरेटरां मदीं झगडी जाल्ली टॅक्सीकारांनी पर्यटक बशींच्या ड्रायव्हरा कडेन झगडी केल्ल्यान ते गोंयांत आयिल्ले पर्यटक परतून गेल्ले इंटरनॅशनल क्रूज टर्मिनल आसा आनी पयर जी घटना जाली जे 80 ट्युरिस्ट जे कोच घेवन येयलेले तांकां कोचाक रिटर्न धाडले हेज्या लागून खंय तरी एक वायट मेसेज गेलेली आसा आनी म्हाका दिसता एज अ लोकल MLA मुरमा गोवाचो ती तितलीच जबाबदारी म्हाजी सुद्दां आसलेली हांव थंय नासलो कारणान त्या युनियनान केला
मुंच्या पेक्षा हांव ती जबाबदारी घेता. आय टेक फुल रिस्पॉन्सिबिलिटी. कितें जो इन्सिडंट थंय जाला तो जावचो आसलो न्हू, बट तो इन्सिडंट जालो तेज्या लागून हांव सगळ्यां कडेन एपॉलॉजी मागता, सगळ्यां कडेन हांव माफी मागता ऑन बिहाफ ऑफ पीपल ऑफ मुरमा गोवा टॅक्सी युनियना कडसून. सगळ्यां कडेन हांव परत एकदां माफी मागता. कितें आसता पळय तो इन्सिडंट जेन्ना हांव जबाबदारी घेता, रिस्पॉन्सिबिलिटी घेता, कित्याक बाबा आयज हो फूट आसा आमचे मुरमा गोवाचे भुरगे आयज थंयसर काम करता. आयज ते आयज आमच्या गोंयकारांचो बिझनस कितें आसा, चडशे यूथ जेंका आयज काम ना, धंदो ना, मायनींग बंद जाल्लें आसा. आतां मायनींग स्टार्ट जाता बट एका टायमार बंद आसल्या कारणान सगळे जाण चडशे बिझनस आमचे गोंयकार भुरगे केले केज्या भितर गेला टॅक्सी बिझनसाक. आनी आयज आमचे मुरमा गोवा स्पेशली आमचे मुरमा गोवा कॉन्स्टिट्युन्सी आनी वास्को कॉन्स्टिट्युन्सी मॅक्सिमम जे यूथ आसा दे आर इन टू टॅक्सी बिझनस. आनी हांव खंय तरी गोवर्मेंटाक रिक्वेस्ट करून तांकां सांगतलो कितें हें फुडें हें जावपा ना आनी आमचे युथाचे आनी टॅक्सीवाल्यांचे इंट्रस्ट प्रोटेक्ट करपाक लागून हांव ट्राय करतां. गोंयांत कायदो आनी सुवेवस्था हाल्ला. ज्यो बेकायदेशीर गजाली दर्यादेगेंचेर घडटा त्यो बीजेपीक लागूनच घडटा. काँग्रेसीच्या विजय भिकेन अशें फार पेटयला. मायकल लोबोंची कालंगूट मतदारसंघात उदरगत केल्या ती बेकायदेशीर पद्दतीन केला. क्रायम ब्रांचीन मायकल लोबोक आपोवन विचारपूस करची, कारण मायकल लोबोक खंय बेकायदेशीर धंदे चालू आसात ताचें मूळ खबर आसा अशें विजय भिके म्हणटा. की एक तीन फाटी निवडून येयलो आमदार आनी पयलींचो मिनिस्टर आनी 25 वर्सां कालंगूटान सरपंच आपलो, हे दोगूय जाण कंबायन डीजीपी कडेन वयता, पीआय कडेन वयता आनी सीएमआ कडेन वयता. रुलींग पार्टीचे पदाधिकारी सांगता की लॉ अँड ऑर्डर खंय तरी कॉलॅप्स जाल्ली आसा, पुलीस आमचे आयकना, हाचो अर्थ कितें? आनी मायकल लोबो, सॉरी टू से, मायकल लोबो हो सतत चड चड बोबो मारपाक लागला. पयलीं मारतालो, आतांय मारतालो. आनी हितून दिसून येता की ताका सद्याच्या चीफ मिनिस्टराचेर विश्वास ना असो, कारण चीफ मिनिस्टरा कडेन तो पोर्टफोलिओ आसा. हो मिनिस्ट्री म्हणटा पळय ती चीफ मिनिस्टरा कडेन आसा. आनी हितून सगळी स्टोरी अशें दिसून येता की मायकल लोबोन जे डेवलॉपमेंट कालंगूटान केला, विचार केला, हे डेवलॉपमेंट अशे इल्लिगलाचे हितून ना एक्टिविटीज. आनी आतां दिसून येता की आमच्या सोर्सिसा प्रमाणे की ही इल्लिगलिटी एक्टिविटीज जे कितें हफ्ता आनी कमिशन म्हणटा पळय ते आतां मायकल लोबो कमी पावता आसतले ना पावता आसतले आनी ते डायरेक्ट म्हाका दिसता बीजेपी कडेन च्या कोणा कडेन तरी बीजेपीचो कमिशन एजंट आसा पळय तेज्या कडेन. सो आय डिमांड क्राम ब्रांच ना आनी कितें तुमची आसा ती सगळी यंत्रणा आसा पळय तिणी ह्या मायकल लोबो इंटग्रेशन करपाक पुलिशेन आपोवपाचो. ताका खबर आहा रूट्स, ताका खबर आहा तिणी सांगलेले कोण कोण इनवॉल्व आहा ते. सो मायकल लोबोन ही नांवां दाखोवची काडून ताका गट आसा जर पब्लिका खातीर तो झगडटा सद्या, कारण हे जे इश्यूज येयल्या पळय हे इश्यू लोकांनी थंय रेज केल्या एक्टिविस्टांनी बी सांगला की रातचे अमके चलता, हितून रेस्टॉरंट दिल्या तितून डान्स बार चलता, लोकांक पर्यटनांक लुट्टा, हे तेंच्यांनी सांगल्या बरोबर हे जागे जाले आसतले, पंचायत जागे जागे जाले आसतली. आनी मागीर तांकां नोटिसी धाडल्या आनी तो सांगता आतां न्हू थंय दलाल आहा म्हणून. हितून म्हाका दिसता मेन दलाल होच आसतलो. गोंय विधानसभेचे शियाळे अधिवेशन 16 तारखेच्यान सुरू जाता. हे अधिवेशन व्हडले आसपाक जाय आशिल्ले हाची आपल्याकूय जाणविकाय आसा अशें सभापती रमेश तवडकर म्हणटा. फुडल्या अधिवेशनाचो काळ मातसो चड आसतलो असो विश्वासूय तवडकरान ह्या वेळार उक्तायलो. पयल्या दिसा राज्यपालांचे अभिभाषण जातले, मागीर उरिल्ल्या 3 दिसांनी सगळ्याच प्रश्नांक न्याय मेळचो ना म्हणून विरोधकांनी बोवाळ करपाक सुरवात केल्या. ह्या फाटभुंयेर सभापती उलयतालो.
कांपाल खेळा मैदानाचेर 20 ते 31 डिसेंबर मजगती सारस प्रदर्शन भरतले। ह्या प्रदर्शनात 320 स्टॉलां आसतली। हातूंतली 75 स्टॉलां भायल्या राज्यांतल्या आप मजत गटां खातीर आसतली आनी उरिल्ली 250 स्टॉलां गोंयांतल्या आप मजत गटां खातीर आसतली, अशें कला आनी संस्कृती मंत्री गोविंद गावडेन सांगला शुक्रारा घेतिल्ले पत्रकार परिशदेंत तो उलयतालो। पत्रकार परिशद जी आसा ती आमचे सारस जो एक युनीक असो कार्यक्रम मिनिस्ट्री ऑफ रुरल डेवलपमेंट गव्हर्नमेंट ऑफ इंडिया ज्यांच्या कडल्यान एक आमच्या रुरल जे ग्रामीण भागातले जे प्रोड्युसर जे आसात त्या प्रोड्युसरां खातीर एक प्लॅटफॉर्म आज आमी निर्माण केल्लो आसा आणि हो जो सरस जो कार्यक्रम जो आसा जो इव्हेंट जो आसा तो प्रोग्राम जो आसा तो येता त्या 20 तारखेक ते 30 तारीख पर्यंत आमचो कांपाल ग्राउंड जो आसा थंय जावपाचे आसा। त्या दृष्टिकोनांतल्यान विविध विविध असे कार्यक्रम जवळ जवळ आमकां 350 ग्रुप्स सेल्फ हेल्प ग्रुप्स आनी स्टॉल्स आमी आज ते इन्स्टॉल करपाचे तातूंतले भितर म्हणजे 75 जे स्टॉल्स जे आसात ते वेगळे वेगळे स्टेटीची जे हँडीक्राफ्ट जे ग्रुप्स जे आसात तांकां आमी अलर्ट करतले आनी एक्सक्लुझिव्हली 250 जे स्टॉल्स जे आसात ते आमच्या गोंयकार जे सेल्फ हेल्प ग्रुप्स जे आसात तांकां करतले। त्याचप्रमाणे हातूंतल्यान एक संकल्पना अशी आसा की जे आमचे ग्रामीण भागातले आपल्या स्वतःच्या पांयाचेर उबे रावपाचे जे ग्रुप्स तयार करपाक जेंका आरडीएच्या माध्यमांतल्यान आमी थोडोसो सपोर्ट दिल्लो आसा त्यांचे विविध विविध जे प्रोडक्ट जे आसात मागीर रिटेबल प्रोडक्ट्स आसपाक शकता किंवा फॉर एक्झाम्पल सारीस आसपाक शकता जे मॅट्स आसपाक शकता असे डिफरंट स्टॉल्स त्या भितर आसतले। ताका जोडूनच एकंदरीत आमची गोंयची संस्कृती जी आसा ते संस्कृतीचे दर्शन ह्या सरसाच्या माध्यमांतल्यान संपूर्ण आमच्या जे गोंयकार जे आसतले तांकांय ताचो आस्वाद घेवपाक मेळटलो। दुसरे अत्यंत महत्वाचे आसा की हँडीक्राफ्ट जे आर्टिजन जे आसात आर्टिजनांची आमची ट्रान्सपोर्टेशन आमची तयारी तांकां जो तांचे सेंटर जे आसा तांच्या जो तांचो रेजिडन्स आसा थंय सुद्दां तांकां आमी रहदारी व्हरपाची आमी तयारी केल्ली आसा। पुलीस कर्तव्य बजयतना क्रूर बळाचो वापर करपाक शकनात। एखाद्रो मनीस जर आक्रमक जालो जाल्यार तशाच तणावाच्या परिस्थितीत पुलिशेक आपल्या बळाचो वापर करपाक येता असो हळदणचो आमदार कार्लूस फेरेरा सांगता। आदोगाद गजानन सावंत मारबडे प्रकरणाच्या फाटभुंयेर कार्लूस फेरेरा उलयतालो। पुलिशेन जरी स्वरक्षणाचो दावो केल्लो आसलो तरी लेगीत अशा तरेच्या क्रूर बळाचो वापर करप म्हटल्यार चुकीचें अशें फेरेराचें म्हणणें आसा। ते सांगू सोदतात की हे आदोगादान एक थापट माल म्हणटेचेर पुलिसीचे। इफ यू लूक एट दॅट एडवोकेट तुम्ही पळयलो जाल्यार यू कॅन मेक आउट इज अ व्हेरी सॉफ्ट स्पोकन फेलो। आय डोंट नो हीम पर्सनली, मे बी इफ आय सी हीम आय मे रेकग्नायज हीम, बट लोक म्हणटा तो बरो सॉफ्ट स्पोकन आत उबारपी न्ही। सो असलो मनशाक मारप म्हणलोले आनी मारप नॉट एक थापट, यो एक प्लँक घेरून तेंक मारला तकलेचेर एन्ड देन ही हॅड टू बी ऑपरेटेड ऑल्सो। सो दॅट मिन्स इट इज क्वायट अ सिरियस इंजरी एन्ड द वे यू हॅव ट्राय टू हिट हीम इज इट इज रियली एन अटेम्प्ट टू मर्डर। And so, finally the police had to register the offense, but I think the registration offense is not enough. I think they should arrest this kind of people, because I say one thing, criminals in uniform should not be tolerated even one moment. So unfortunately these are the people who are the black sheep who bring bad name to the police force, and these kind of people should be definitely removed from the force. But at the moment they are under suspension and let the truth come out in the inquiry. High court is also seized of the matter and the government and the state will file its reply and let us expect a good decision. पोर्तुगीजांनी मोडून उडयल्ल्या देवळांच्या पुनर्बांदणेविशी खात्यान अर्ज तशेंच देवळांच्या इतिहासीक पुराव्यांची उपलब्ध माहिती लेगीत मागयल्ली। त्या प्रमाण आतां मेरेन गोंयांतल्यान 16 अर्ज खात्या कडेन आयल्यात। खात्याच्या अधिकाऱ्यां कडल्यान आयिल्ल्या अर्जांची छाननी तशेंच देवळांच्या पुराव्यांची सत्यताय पाळतात। पुराव्यांतल्यान जीं देवळां पोर्तुगीजांनीच मोडून उडयल्ल्याचें सिद्ध जातलें ताचे पुनर्बांदणीची प्रक्रिया सरकारा कडल्यान सुरू जातली अशें पुरातत्व आनी पुराभिलेख खात्याचे मंत्री फळदेसाय हांणी सांगलां।
सोनाली फोगट खून प्रकरणा सीसीटीवी फुटेज दिवपाची मागणी करपी अर्ज दुबावितांनी शुक्रारा फाटी घेतलो. फुडली सुनवाय 30 डिसेंबराक जातली. JMFC कोर्टान हे प्रकरण आता जिल्हा सत्र न्यायालयाकडेन वर्ग केला. मजगती CBI फोगाट खून प्रकरणाच्या आरोपपत्रा वांगडा फुटेज आणि हेर दस्तावेज जोडलेले असा. म्हापशेच्या JMFC कोर्टान शुक्रारा ह्या विशी सुनवाय झाली. CBI नियुक्त केल्ले विशेष सरकारी वकील ह्या वेळार थंय हाजीर आशिल्ले. गोवा घन कोयर वेवस्थापन महामंडळ कोयराचो विलो लावपाची जी प्रक्रिया आसा ती सारखी करिना असो आरोप करीत शॅडो काउन्सिलाचो निमंत्रक सावियो कुतिनो हाणें मंडळाचेर उतरांचे फार पेटयले. प्रक्रिया केल्ल्या कोयरात मर्क्युरी आनी आर्सेनिक सारख्या घटकांचे प्रमाण चड सापडला, देखून ते आनिकूय धोक्याचे थारपाक शकता अशी भिरांत लेगीत सावियो कुतिनोन उक्तायल्या. प्रक्रिया केल्ल्या कोयराची योग्य तपासणी जायना, हाकाच लागून वैजकी कोयर जो आसा आनी हेर प्रकारच्या कोयरांचे लेगीत अंश भितून सापडतात. इतले घातक घटकांचे प्रमाण चड असताना हे महामंडळ वैजकी कोयऱ्याची सारखी प्रक्रिया जावंक नाशिल्ली माती जी आसा ती जमनीचेर कशी कितें उडोवपाक शकता असो प्रश्न उप्रासी सावियो कुतिनो हाणें महामंडळाचेर फोग काडलो. ताजेर आमी प्रोटेस्ट केल्लो आनी ताजे उपरांत आमी हे दिली, सॅम्पल्स काढून दिले. ताजे भायर गोवा पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड तेवूय येवन सॅम्पल काढले. आतां हो प्रेस कॉन्फरन्स घेवपा म्हळ्यार हांव सांगपा म्हळ्यार हे जे पोल्युशन इकोलॉजी जे डॅमेज जाता, ग्रावंड वॉटर जे डॅमेज जाता मडगांव, हे आमी आमकां म्हणपाक पडटा की हे स्पॉन्सर्ड बाय गव्हर्मेंट म्हण. वॉट एवर पोल्युशन, वॉट एवर डॅमेज टू द एनवायरमेंट टुडे दॅट इज हॅपनिंग इन मारगाव इज ऑफिशियली स्पॉन्सर्ड बाय गव्हर्मेंट. वी आर सेट टू से दॅट. आता 5th ऑफ डिसेंबर वर्ल्ड सॉयल डे म्हण सेलिब्रेट केल्लो आनी त्याच दिसाक आमकां रिपोर्ट्स मेळ्ळे फ्रॉम वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन. आमी RTI घातिल्ली ऑन 27th ऑफ ऑक्टोबर आनीक आमकां 5th ऑफ डिसेंबर RTI आमकां हे मेळ्ळे, रिपोर्ट्स मेळ्ळे ऑफ कंपोस्ट आणि इनर्ट म्हण गायल्ले आले. आणि त्या रिपोर्टा प्रमाणे आमकां शॉकिंग दिसून येता की जेन्ना तूं टेस्टींग करता, सपोज ते ड्राय ना जाल्यार तुगे ते रिजल्ट आसा ते 20% डिफर जाता. ड्राय जाले जाल्यार आनी कितले वाडून येता. आनी वर्स्ट म्हणले जाल्यार कितें, मर्क्युरी परमिसेबल लिमीट जे आसा ते 0.15 आसा. आनी जे एक्चुअल थिंग मेळ्ळा त्या सॅम्पला भितर ते 0.9 म्हणल्यार 6 times सो पाटी चड प्रमाणान मर्क्युरी आहा त्या सगळे मॅस घातिल्ले आहा भितर. आनी जे लेड जावं क्रोमियम म्हणनाका, कॅडमियम म्हणनाका, आर्सेनिक म्हणनाका, हे बॉर्डर लायनीचेर आहा. आनी जेन्ना आमी ते 20% म्हणसर उलयता, सपोज ते ड्राय करून टेस्टींग केल्ले जाल्यार ते देखून ओवर द लिमीट वचपाक शकता. कित्याक कांय बरोबर ना कशें करून केल्लें आसा, पूण 20% मॉयश्चर कंटेनमेंट बरें लागलें. सो हाजेर दाखोवन येता की जे तांणी तें घातलां तें एकदम पॉयजनस आसा. सो आमी डिमांड करता हे भाशेन परतून हें करपाक जायना. आनी आमी हाजे मुखार हे जे रिपोर्ट्स आहा ते रिपोर्ट्स घेवन आमी फुडलें पावलें मारतले की हें जें रॉंग केल्लें आसा तें कितें तरी करेक्शन जावपाक जाय म्हणटा तें. हे आशिल्ले गोमंतक टुडे बुलेटीन. आता रोखडेच पळोवया गांवगिऱ्या वाठारांतल्यो खबरो म्हणजे आवाज गोंयचो. हे बुलेटीन मेळ्या गोमंतकाच्या फुडल्या खबरांक. पळयत रावात गोमंतक TV.